नमस्कार. आमच्या जिविताचे यात्रेत आमकां जायते मनीस भेटतात आणि त्या भेटेंतल्या मनशां मदें एक जर पागली भाव आसलो जाल्यार ती यात्रा भावार्थाची यात्रा जाता. असोच म्हज्या जिवितांत म्हाका भेटलेलो एक पाद्री भाव फादर पेद्रो कोस्ता. तो आपल्या जिविताची 40 वर्सां स्मरूंता जानेराची 28 तर ताच्या सोबीत कार्याची वळख दिवंक तो ह्या वेळार आमच्या बरोबर आसा. तो जावन आसा रायचे बिलगोलीचो वागपूर फादर पेद्रो कोस्ता. फादर नमस्कार. नमस्कार. फादर एक मनीस जेन्ना जल्माक येता आणि तो व्हड जाता आणि तो आपल्या जिवितांत कितें तरी मेळयता तेन्ना ताच्या जिविताच्या यात्रेंत तो आपली वळख विसरता काय बरे पडले ताणें विसरूंक जायना. आपली पाळां बोट धरूनच ताणें मुखार वचूंक जाय. अशे अवस्थेंत म्हाका तूं सांगशी तुज्या जल्माची कथा, आवय बापायचें नांव आनी तुजें भुरगेंपण कशें गेलें. म्हजी आवय बापूय 1970 ह्या वर्साक लग्न जाली. 2 वर्सां भुरगींच नासलीं आनी म्हजी आवय आनी बापूय हुस्के उदी काडून एक दीस वाटेचेर आंघोळ करून भोंवतालीं. लोलये वयर एक पुलीस आसा. थंय दिमी घालून म्हज्या आवयन आनी बापायन मागणी केली आनी 2 वर्सांनी 1979 वर्साक जानेराची 28 तारीख हांव जल्मलो. म्हज्या आवयचें नांव सेबस्टियन डायस आनी म्हज्या बापायचें नांव पिएटर कोस्ता. आतां तुका ती कशी नोंदणी पळयतात हो पाद्री जालो. पाद्री जावच्या आदी तुवें आपलें शिकप केलें. हें शिकप करता आसतना आवय बापायचो संबंद तुजे कडेन कसो आयलो. म्हणजे म्हायती प्रमाणे तूं 8वेक आसतना सेमिनारींत दर्शलो तर तुजें मुखावेलें शिकप कशें जालें. म्हजें मुळावें शिकप मराठींत जालें. हांव शाळेंत शिकलो. आमचे लागीं जायनासलें पडनासलें एक इंग्लीश इस्कोलान भरती करूंक. हे पासून म्हज्या आवयन शाळेंत म्हाका भरती केलो कित्याक पयशे भरपाचे नासले. आनी पयलीं ती 4गी पासून हांव शाळेंत शिकलो मराठी. इंग्लीश एक पासून अक्षर शिकूंक ना. 5वेक पडलो डॉन बॉस्कोन गेलो केपें. तेन्नाच इंग्लीश शिकोवंक म्हाका भाग मेळ्ळें. अडचण जाली मातशें इंग्लीश पिकअप करून पूण सवकास हांवें प्रयत्न केलो आनी ह्यो सगळ्यो वस्तू म्हजे मुळाव्या शिकपाक मराठी काम इंग्लिशीन तें थाऱ्यार पडलें. पाद्री पूण भितर सरतलो अशें तुवें चिंतलेलें म्हणून तूं सिद्धांत भितर सरलो. ओ घरा पडली परिस्थिती पळोवन तुवें बरी वेवस्था आसता त्या पाद्रीचें म्हणटकच तुवें बरें शिक्षण आपणाक मेळोवंक शकता हो हेतू आसलो. ते काळार सेमिनार म्हणल्यार ती कितें हें आमकां ल्हान आसतना खबर ना. पूण एक मात हांव जेन्ना ल्हानूच आसतना सद्दां आमचो कार्यक्रम म्हणल्यार 20 सुरू जाताले. 20 जालें इस्कॉल सुरू जातालें. सो ही आमच्या आवयची बापायची पद्दत 20 चुकोवंक पावना. त्या 20 वांटो घेत आसतना आनी पाद्रीच्या बरोबर वेदी सेवक असो आसलो तेन्ना तांचे जिवीत पळोवन म्हाका एक आवडो जालो देवाची सेवा करून. कितें कशें सेमिनारींत जेवण मेळटलें कितें मेळटलें न्हेसूंक मेळटलें हे हांव तें म्हजें कांय नासलें. पूण म्हाका आवडलो आसलो हांव पाद्री जातलो आनी हेच नदरेन हांव सेमिनारींत भितर सरलो. सालिगांवच्या सेमिनारींतल्यान तूं मागीर निवासांत गेलो. निवासांतल्यान मागीर राजवाड सेमिनारींत भितर सरलो. ह्या पाद्रीपणाच्या शिकपाच्या वावरांत आसतना तुका वयर सकयल जिविताचे पावंडे चोडून कितें अनुभव आयले. जेन्ना 8वेक भितर सरलो आवय बाबायची आडपड आसली कित्याक हांव म्हाल पडलो
पयलो होली गोश्ट आनी आवय बापूय व्हडली गिरेस्तान उलोवची तांकां आवडलो असलो हांव वाडोवन काम करून घराबो सांबाळपाचो पूण जेन्ना म्हजी खुशी सांगली तेन्ना आडपड जाली पूण तरी पूण मुखार वचून ताणें म्हाका स्वीट दिलो जेन्ना हें शिकप शिकता आसतना थोडेशे भुरगे मुळावे 8वी ते 12वी आनी मागीर ते फायनलीर सालिगांवची सीट जाली व्हडली आडपड म्हज्या जिवितांत आयली ती म्हणल्यार म्हजो पाय खूब दुयेंत जालो आनी तेन्ना दोतोरांनी सांगलें ते प्रमाणे ताजो ओठार कातून पडलो आनी असले वेळार हांवें देवाक मागणें केलें म्हणलें जर तर हांव खरेंच तुका पाद्री जालो जाल्यार तेन्ना म्हज्या बापायक बरो आनी दीस आनी रात हेंच मागतालो आनी त्या उपरांत थोड्याच म्हयन्यांनी म्हाका बरो आन्सर मेळ्ळो म्हजो बाय बरो जावन घरा गेलो आनी एक म्हाका कोणाक अशी मेळ्ळी देवाची वच सो ही आडपड आनी हेरूय बारीक आडपड्यो मांडवी म्हाका 29 ऑक्टोबर 2007 वर्सा तुवें पाद्रीपणाची मागणी म्हळ्यार तुजें सपन पूर्ण जालें तुज्या आवय बापायकूय खुशालकाय भोगली आसतली आनी तुकाय जायती खुशालकाय भोगली आसतली ह्या खिणाक तुजो अणभव कितें आसा एक सिग्नाली शिकपी सिग्नाली सदांच काळजांत एक आवडो बाकीदा केन्ना काय हांव दिसाचें बलिदान समजतो केन्ना काय हांव पाद्री जातलो आनी ह्या निमतान म्हजी जी भरती जाली 8वी वर्गांत ते सुमार 15 वर्सां जाली म्हणल्यार येदी लांब तयारी आनी तो दीस येतकूच खरेंच खुशालकाय खरेंच सगळींच आमी म्हजे बरोबरचे रावताले ते दिसाक आनी आमी ही खुशालकाय बरोबर 4 बाराबर येवन 4 पाद्री म्हणजे 4 वांगडी बाराबर येवन आमी व्हडले गोंयांत से कॅथेड्रल इगोर्जीन ही समोरपणी केली आनी खरेंच पाद्रीपणाचे आपोवणे आमी त्या दिसाक केले तुमकां वांकडी कोणी केली आमचोच दीस आतांचो दीस भोव बरेंच फिलीप राव पाद्री जाल्या उपरांत पयलें दीस तुवें खंय समोरपणी आमच्याच गांवांत केपेच्या गांवांत आमचे होली क्रॉस इगोर्जीन म्हणजे पयले दीस जाले आमी म्हजे इश्ट मित्र आनी म्हजे दुसरे पाद्री ह्या दिसांत हाजीर आसले तितलो अनुभव नासलो दिसाचो पूण पयले दीस म्हणटकच जायतो आनंद खुशालकाय भोगता आनी त्या दिसाक खरें दीस म्हणटात ते हांवें म्हणजे पयल्या दिसाक त्या दिसाक तुज्या गांवचो जायतो लोक आयलो आसतलो सो त्या लोकांनी तुका कसो घेतलो आपलो गांवचो पाद्री कसो आमचे हांव पाद्री जाल्यार तेन्ना हे गांवांत व्हडलेशे चड पाद्री नासले जायते गॅप आसले आनी लोक रावतालो केन्ना काय हांव पाद्री जातलो आनी जेन्ना हांव म्हजे हॉलिडेजान दुसरे दिसांनी केन्ना घरा पावतालो दिसाक गेलो लोकांचो आवडलो परत सांगता केन्ना जातलो आनी ते दिसाक जायतो लोक आनी हे करून म्हज्या त्या 2007 ह्या वर्साक पाद्र मागीर वाज पाद्रीकार बसोचो जाल्यार जायते लोकांक विचीच्या वांगड्यांक सगळ्याक कळयले आनी हो आनंद लोकांनी आनी हांवें त्या दिसाक खरें म्हणल्यार तुज्या आवय बापाय पयलीं स्वातेन पणजी भोंवतात कित्याक आपलो बाळपण देवाक भेटयता तेन्ना खूब भितरल्यान दुख्ख जाता तांकां पूण ती दाखयनात कित्याक देवान तुका दिलोलो आनी देवाकूच ताणी तुका भेटयलो सो हे भेटवणे उपरांत तुजें डेप्युटेशन खंय जालें आतां सुमार 13 वर्सां जालीं पाद्री जालें सो खंय खंयचे खंयचे इगर्जांनी तूं गेलो दोनरक्षा म्हयन्यान पाद्री जाताच नोव्हेंबराची 7 वा 8 तारखेर म्हाका पयलो चिंचोणची वर्साची इगोर्जीन पाठयलो तोय सुमार 1.5 वर्स गांवांत गेले उपरांत आमकां गवळी अनुभव घेवंक परत विद्या मंदिरांत आमकां धाडटात एक वर्स थंयसर आमचें जें शिकोवप आसा ओल्ड गोवा तें हांवें पुरे केलें ताचे उपरांत म्हाका पाकून कसो बाणावलेची इगोर्जीन जो हांव अगस्ताचे इगोर्जीन मुंबयलो एक पाक कसो
थंयसर हांवें 3 वर्सां काम केल्या उपरांत म्हाका गोवा वेल्या सेंट एंड्रू चर्च हांगासर 4 वर्सां काम करूंक मेळ्ळें. ते उपरांत तालिगांवचे इगोर्जेन सांत मिगेलीचे इगोर्जेन 1 वर्स हांवें काम केलें आनी आतां हें 3रे वर्स आमचे नेवी सेवेंटचे इगोर्जेन राया हांव वावुरतां. तुजो वडील कसो पादविकार फादर प्रोसेसांव डिसिल्वा सो आख्खे गोंय भरूच न्ही पूण आख्ख्या संवसाराक फामाद अशा पादवीच्या हाताखाला तूं जेन्ना तालिगांव पयले फावटी आयलो आनी तूं राय आयलो तेन्ना तुजो आनी ताचो संबंद कसो घडलो आनी तुमी कशें वाडप केलें? म्हाका भिरांत नासली कित्याक फादर प्रोसेसांवचो आनी म्हजो संबंद भोव लागशिल्लो बरोच आदलो. जेन्ना हांव 12वी वर्गांत शिकतालो तेन्ना आमची इश्टागत जाली आनी ते काळांत हांवें एक मोठी गुरू कसो हांवें ताका मानून घेतलो आनी जायत्यो जेन्ना आडखळी आयल्यो ताचेशी वचून हांव म्हजे प्रस्नाक जाप सोदतालो आनी हे पासून ते ताचेशी पडलो जेन्ना तालिगांव जावं राय आनी इगोर्जेन म्हाका भिरांत नासली कित्याक एक बापूय कसो एक इश्ट कसो हांव ताका पळयतालो. पाद्रीपणाच्या वावरांत कसल्यो जबाबदारी हाताळ्ळ्यो? एक पाद्री कसो आमची चडशी जबाबदारी आसता दोतोनीच्या वावरांत तरणाट्याच्या ग्रुपान वो लेजामारी दुसऱ्यो ज्यो संस्था आसात चडश्यो संस्था पाद्री कश्यो पाद्रीकार पाद्रीच्या हातांत सोंपयता. चिंचोण्या जेन्ना हांव पावलो म्हाका जबाबदारी दिवन कित्याक नवोच पाद्री म्हाका कडेन शिकूंक वेळ दिलो पूण जेन्ना एका कॉपेलान हांवें पळयलें तांकां कोणूच ना मार्गदर्शन दिलो तेन्ना हांवें सोचीस वचून एक तरणाट्याचो व्हडलो जमो केलो आनी थंयसर जावन तरणाट्यांक हांव अदीक तांकां मत दिता आनी थंयसर वाव करूंक अदीक म्हाका बरें दिसता. आतां तूं राय आयला आनी राय फाटले 3 वर्सां हांव तुका पळयता अणभवता ते आनी आमी एक फावटी म्हाका दिसता तालिगांव मेळ्ळे तेन्ना तुजी आनी उलोवप नासली पूण तुवें म्हाका कसो वळखलो तो हांव पाद्रीकार कडेन तुवें डिस्क्रिप्शन मागलेलें तें म्हाका पळयता प्रिंसिपल जाप केली तेन्ना म्हाका अजाप दिसली पूण हांवें तो अजाप करता म्हणटा कित्याक पाद्री दुसऱ्याक वाचपाची एक वेगळो अवळो गूण आसता त्या गुणांनी कडेन तुवें म्हाका वळखलो आसता पूण आतां राय आयले लागशिल्ल्यान पळयता आनी तूं राय जी सेवा दिता ती सेवा हांवें पळयल्या उपरांत म्हाका दिसता तूं रायचो दुसरो पाद्रीकार कसो. पाद्रीकार इतलेच खातीर हांव म्हणटा की तुजे कडेन सगळे संस्थांचो ताबो आसा इतले सगळेपण तुका पाद्रीकारान दिला आनी पाद्रीकार आपल्या कामांनी बिजी आसलेल्यान फुडें ताकाय तुजो चड आदार जाता आसतलो अशें हांव मानता. सो हें सगळें हाताळटा आसतना सांबाळटा आसतना तूं कसो कितें जियेता आपलें पाद्रीपण? प्रिंसिपल पयलोच तूं म्हाका तालिगांव मेळ्ळो तेन्ना हांव तुका वळखतालो कित्याक कोंकणी बाबतींत तूं बरोवपी तुजी पुस्तकां तुजे लेख जायते हांवें वाचल्यात आनी तुजी ओळख म्हाका आसली वडील तूं म्हाका वळखूंक नासलो पूण तूं म्हाका हांगासर लागशिल्ल्यान जेन्ना पाद्रीकाराचो संबंद आनी वावरा बाबतींत विचारता तेन्ना पाद्रीकाराक म्हजेर वडील विश्वास आसा आनी हे पासून ह्यो संस्था ही सगळी दुसरो भाव जेन्ना तो प्रोफेशनल वावरान बिजी आसता तेन्ना हो भाव म्हज्या हातान विश्वासपणान फुडें सोंपयला आनी ताचो विश्वास सांबाळूनच हो विश्वास दाखोवंक हांव व्हडलीशी अजापां करिना जे पाद्रीन करूंक जाय तेंच हांव म्हज्या जिवितांत करतां. व्हडली जबाबदारी आमच्या राज्य इगर्जेचें व्हडलें इश्कोल आसा ते इश्कोलाक तूं आपलो वेळ दिता तर इगर्जेच्या कामा शिवाय तूं जेन्ना इश्कोलाक वेता तेन्ना त्या इश्कोलाच्या शिकोवप्या कडेन तुजो संबंद कितें? हांगासर म्हणल्यार इगोर्जेन जायती जबाबदारी ऑफिसार स्वभाव दुसऱ्यो संस्था पूण तेच बरोबर तिवूय जबाबदारी दिवचे आदी म्हजे पाद्रीकार म्हाका विचारलें
आनी हांवें बरे भशेन ते स्विकारले. मॅनेजर कसो केन्नाच अनुभव नासलो, पयलोच अनुभव. कितें करतलो, कसो करतलो, जायतीं चिंतना मनांत लायली. पूण मागीर देवाक विचारलें, देवाच्याच आदार म्हणलें हांव हो वावर घेतलो, शिकतलो आनी न्हयच हांवें अजापाक गेल्या, पूण हांव शिकता. पयलोच म्हजो अनुभव मॅनेजर कसो आनी संबंद बरो गरजेचो तो म्हणल्यार वडिलांक सांगलें. 5 बिगार म्हजो वडील आनी थंयसर म्हजी हेडमिस्ट्रेस आनी दुसऱ्यो टिचरी. पयलोच गेलो तेन्ना ताणी म्हाका बरे भशेन घेतलो आनी तितलेंच पुरो. एक बरो योगदान दिवप तेन्नाच तुका उत्तेजन मेळटा आनी अदीक नेट मेळटा. तो बरो उत्तेजन म्हाका थंयसर मेळ्ळो आनी नेट मेळ्ळो आनी हेच पासो कसलोय तो वाव जालो इस्कॉलाचो. सोंपेपणी म्हज्यान तांकां आदार दिवंक जाता. आमचे रायचे जायते भुरगे शाळांतल्या इस्कॉलांनी वचूंक सोदतात. पूण जेन्ना आमच्या इस्कॉलाचे नवे बांदकाम जालें आनी हें बरे तरेन बांदून हाडलें तेन्ना ह्या इस्कॉलांत तूं येतकच आनी जायते नवेपण भितर सरले. जे वरवीं आतां म्हाका दिसता आमी शाळांतल्या इस्कॉलांत कित्याक आमच्या भुरग्यांक धाडूंक जाय, विराय प्रायमरी इस्कॉल आसा. सो हे संबंदी तुवें कसो विचार केलो की आमचे इस्कॉल आनी सुदारीत जावपाक जाय, कित्याक थंयसर आनी जायत्या भुरग्यांचो खर्च ह्यो येतालो आनी जालोय बी आनी तो तुमी मॅनेज केलो. आदलो 5 बिगारांत सगळी इस्कॉल बांदला, बरेच वाखाणी जाता. पूण तितल्यान जायना, कित्याक नव्यो नव्यो पद्दती, नव्यो नव्यो चाली आमी भितर काडून भुरग्यांक सोंपेपण दिवंक जाय. आनी हें येवजून हांवें पयलेच जेन्ना मॅनेजर पद घेतलो तेन्ना हांवें म्हज्या 5 बिगाराक म्हणलें म्हाका अशी सगळ्या क्लासींनी प्रोजेक्टर घालूं, कित्याक ह्या आधुनीक काळांत सगळी बोर्ड यूज तितलो जायना. म्हणटकच प्रोजेक्टर घालून येवजून म्हजे 5 बिगाराची मांडली, म्हज्या टिचरीची मांडली आनी हें येवजून आमी व्हडलो इव्हेंट केलो, कांतारांची सांज. तातूंतल्यान जे आमकां पयशे मेळ्ळे तातूंतल्यान आमी नवो प्रोजेक्ट म्हळ्यार एक क्लासीन कंप्युटर्स जावं लॅपटॉप जावं प्रोजेक्टर घालून म्हाका अदीक सोंपें जालें. हाचो बरो फायदो भुरग्यांक जाता अशें हांव मानतां. कित्याक आधुनीक काळार जी आमची शिक्षणीक पद्दत बदलत वता तातूंत हें तुमी करून वर घाली आनी इस्कॉलाचें नांव वाडयलें आनीक आमच्या म्हायती प्रमाणे इस्कॉलाचो रिजल्टूय आतां बरो येता. हें गोंयभर इस्कॉल आतां फामाद जाला. हे खातीर तुमकां सगळ्या इस्कॉलाच्या मॅनेजमेंटाक टिचरांक वरवीं पावता. आतां दुसरी संस्था गरजेची गोंयची संस्था जावन आसा PPC, पॅरीश पास्टोरल कावन्सील, गवळीक सभा. ही सभा वावरतना तुजो रोल कितें? एक गवळीक सभा म्हणल्यार सगळो गांवचो रिप्रेझेंटेटीव लोक असो आनी गवळीक सभा कितें करता 5 बिगाराक आदार दिता. जेन्ना गवळीक सभा बरी आसता तेन्ना सगळें बरें जाता. तर हांवें जेन्ना हातूंत पावल घातलें हो पाव 5 बिगाराचो. पूण 5 बिगार सदांच कसलेय कामाक म्हाका फाटीं धरून आपल्या बरोबर घेतला. म्हणटकच अदीक सोंपें जालें ह्या गवळीक सभेन दिसून जाता. आनी चिंती नासतना थोड्यो वस्तू जातात, थोड्यो वस्तू आपशींच घडटा. कित्याक जेन्ना तूं बरें मन उक्तें करता, बरें मनान तुका दुसरोय घेता. कसली येवजण तूं घाली, बरें मनान घाली, बरें मनान तुका मेळटा. आनी हेच म्हाका सुरवातेक हांगासर आमचे रायचे पिरोजेन जेन्ना बरें मनान हांवें म्हजे विचार मांडले, उक्ते मनान हे बोगी सभेन घेतले आनी हीच भशेन हो संबंद वाडलो. आनी कसलोय वाव करून जावं तो अत्मीक वाटेन जावं तो दुसरे वाटेन म्हजी रायची गवळीक सभा एकदम बरी आसा. धर्मीक नदरेन दुसरी एक संस्था आमच्या रायचे गरजेन एक्टिव्हली वावुरता ती दोतोरचें केंद्र. हे केंद्राचे फुडारीपण जे कोण येता तुमी गुरू कसो तांकां मार्गदर्शन करता. तर हे केंद्र चलोवपाक तूं कशें कितें प्लॅनिंग करता? दोतोरीचो वावर म्हळ्यार सोंपो वावर न्हय. जेजूचो वावर तो संदेशकार.
आमी संदेश जेजूचो दिवंक जाय. म्हणटकच जायते चिंतूंक पडटा कसो दिवपाचें, कित्याक एक भुरग्याक तर कितें दितलो जाल्यार जायते भासांनी दिवंक जाता. तेच बरोबर धर्मीक वाटेन ओत्मीक वाटेन कितें आमी भुरग्यांक दितलो जाल्यार आधुनीक तंत्रांचो आनी आधुनीक टॅक्निक्सांचो उजार करचो पडटा. सो हेंच करून जेन्ना हांव जायते फावटी चिंतता कसो करचो, कसल्यो नव्यो पद्दती भितर हाडच्यो, कसली येवजण्यो घालच्यो, हें चिंतता तेन्ना म्हाका सगळो पाठिंबो मेळटा तो म्हणल्यार मागण्यांचो. पाद्री बरोबर सुमार जालीं 4 वर्सां, 4थें वर्स हांव तालिगांवचे इगोजेर पास करपाचो भरती जालो तेन्ना मागण्यांचो म्हाका मोग वाडलो आनी ताचे बरोबर सकाळीं उठून हे मागणेच म्हाका आदार दिता अशें म्हज्यानी खात्रेन म्हणूंक जाता. आमचे इगर्जेंत 40 संदेशकार आसात. सगळेच संदेशकार तयार जायनात, तांकां तयार करचें पडटा. जाल्यार कांय वेळार तांचेर तुवें ताबो दवरचो पडटा. अशें ह्या संदेशकारा विशीं ह्या संदेशकाराक कसो मुखार काडप वावुरता. सारकें तुजें प्रिंसिपल. सगळींच एक भाशेन आसना. थोड्यांक पुश करचें पडटा, थोड्यांचो एक तो आवडो सारको पॅशन कशें आनी तांकां तितली गरज ना. पूण जेन्ना हांव पास करपाचो चिंचोण्या गोवा वेल्या बाणावले म्हज्या हातान हो वावर आसना. आनी हे भाशेन हांव खूब अनुभवान तरी जाणा कशें कोणाक कितें करचें आनी भाशेन कोण तर सारको वावर करिना. हांव सदांच जेन्ना दोतोन चलता हांव एक पासय मारता. हांव भुरग्यां लागीं थोड्या भुरग्यां लागीं थोडेशे प्रश्न विचारता आनी ते बाबतींत म्हाका कशें कितें शिकयतात ताचो अनुभव मेळटा. आनी कितें जर सारकें चलना, कोणी जर संदेशकार वावर करिना, सारकें पाठ करना जाल्यार हांव बरेपणान ताका सांगता. तेन्नाच बऱ्या मनान सांगलें उक्तेपणान ते मनान घेतात आनी खरेंच ते बरो वावर करतात. आनी एक आमची एक्टीव संस्था जावन आसा कॉन्फरन्साचो पॅरिश मीट. हो पॅरिश मीट म्हाका दिसता तुवें आमचो धाकटो पातपूर म्हाका इस्कॉला कडेन दिल्लो आसा, पूण ताचे बरोबर तुमी आसा तर तांचे सगळ्यांचो अणभव कितें. जशें हांवें तुका पयलेंच सांगलां, नवो पाद्री जालो तेन्ना हांवें चिंचोण्या बायडा हांगासर हो 500 पिसोडलेलो पूण नव्यान बांदलो. आनी ते वर्साक जावन हो मोग म्हाका लागलो. मागीर जंय हांव गेलो हांव घरांनी वेतालो भुरग्यांक लागून. ते उपरांत तालिगांव पावलो, गोवा वेल्या गेलो. हांवें कार्ड्स पळयले, एक घरा लागीं वचून इनवायट करून आनी म्हाका हाचो फळ मेळूंक लागलो. 100 10 पासून आयले जाल्यार जिवाक संतोश पडटा. कित्याक आदले यूथ आसले तातूंत आनीक 10 एड जावप आनीक 12 एड जावप म्हळ्यार व्हडलो संतोश. आनी हे भाशेन हांव रांयचेर तिगूचेर पयलेंच वर्स सुरू केलें. कोणाक कळूं नासलो, भोंवलो आख्खे गांवांत भोंवलो म्हज्या थोड्या तरणाट्यांक घेवन आनी तांणी म्हाका आदार दिलो. आनी हे भाशेन आज आमचो रांयचो तरणाट्याचो जमो एकदम व्हडलो आसा आनी बरो जालो. आतां 3 संस्था हांवें घेतले, ते शिवाय आनीक आसात संस्था तांचोय वावर जाता. ह्यो 3 संस्था मदेंकार रावन कसल्यो नव्यो एक्टिविटीज तुमी करतात. देव संदेशकारा बरोबर आनी तरणाट्या बरोबर जायत्यो नव्यो एक्टिविटीज आमी केल्या. पयलीं करून आमच्या रायर जेन्ना पावलो तेन्ना ओत्मीक वाटेन ताणें आपलें मौन उक्तें केलें. फाल्यां आमकां स्पिरिच्युअल वाटेन कितें जाय आनी पासून आमी म्हयन्याच्या म्हयन्याक जावं एडोरेशन जावं देसाची मागणी जावं दुसऱ्यो आनीक मागण्याची रिती करून आमी हो जमो अदीक मजबूत करतात. आनी ते भायर जायत्यो भायल्यो राटावळी, जायत्यो भायल्यो दुसऱ्यो कार्यावळी त्यो कोणाच्यानूय करूंक जातात. पूण एक म्हाका खाशेलेपण दिसता तें म्हणल्यार आमच्या रायच्या तरणाट्यांची अर्ज आसा तेन्ना, म्हणल्यार तांकां इत्सा आसा की आमी ओत्मीक वाटेन वाडची. भायल्यो इजिली करूंक जातात. आजकाल कितेंय ऑर्गनायज करूंक सोंपें, पूण ओत्मीक वाटेन वाड जावप खूब गरजेची. हांव कोणाक ते प्रमाणे रायच्या गांवांत
जायते नवे कितें कितें भितर सरता आनी तातूंत वॉलाचो वांटो खूब आसा. तर हे नवे कोण भितर हाडून तुका कशें येवं जाता? कशें प्रिंसिपल तुका सांगला हांव जायतो चिंता आनी मागणी करता तेन्ना जायती चिंतनाय म्हज्या मनांत येता. पूण एक दिवस पवित्र आत्मा सोडीत घालता आनी हांव मागून घेता देवाच्या सादारान ह्यो नव्यो नव्यो येवजण्यो जावं ते इंटरनेटाचेर पळोवन जावं दुसरे फिगर्साची वस्तू पळोवन नवेपण हाडून म्हाका सोंपें जाता. तर तूं स्वताकूच अपडेट करता भायर भोंवतणी कितें घडटा नेटाचेर कितें नवें येता आनी तें आपूण हांगासर करतलो अशें तूं इत्सा परगट करता. तेन्ना ह्यो संस्था PPC जावं सुदेशकारा जावं तरणाटी तुजें हें म्हणणें कशे तरेन मागून घेतात म्हणजे तूं सांगता की तेच करतात तूं तेतून भितर आपली कितें भर घालतात आनी मागीर तितून आनीक वेगळेंच कितें नवें जावन पडटा. चडश्यो आमी बांदली म्हणटकच वी आर नॉट डिक्टेटर्स. आमी सौभाग्यपणान गावून वचले. जेन्ना कसली येवजण हांव घालता तेन्ना ताका जायते आनीक नवेपण येता. एक तर वस्त हांव सांगत जाल्यार हे भाशेन करुया, फादर हे भाशेन केल्यार अदीक बरें, ते भाशेन केल्यार अदीक बरें. एकेकाचें मत घेवन सो शेवटी आमी बाराबर बसून जावं ते देव सुदेशकारा तरणाटी जावं PPC हे उक्तेपणाचें मन मानून घेतात आनी आनीक देख घेतात आनी बरेपण आमकां करप मेळटा. हें आमी विचारपाचें कारण प्रत्येक म्हयन्याक एक संस्थेची बसका जाता आनी ती बसका जावचे आदीं तुमी एक्सपो मेळटात आनी सगल्यो गजाली भासाभास करतात आनी ह्यो भासाभास केलेल्यो वस्तू जेन्ना म्हयन्याळी बसका जाता तेन्ना ह्यो तुमी गजाली लोकांक मुखार मांडटात म्हणल्यार तुमच्या वांगड्या मुखार मांडटात. तर त्या वांगड्यांचो सहभाग तुमकां कसो मेळटा? चडशे फावटी बरो मेळटा. एक दोन कोणूय दुसरें मत उक्तें करतात. जेन्ना 10 जाणां मदीं 8 जाणांचें मत ते वाटेन गेलें जाल्यार बरें जाता तेच वाटेन वचप. पूण दोग जाणांक दुसरें मत सांगलें हें करचें न्हू आमी तांकांय मार्गदर्शन दिवंक जाय. पूण चडशे फावटी सगळीं मेळून एक मनान बराबर येता. आतां हे संस्था बरोबर हे वांगडी संस्थाचे सगळे वांगडी तिनूय संस्थाचे वांगडी हेर वांगडी जेन्ना गांवांत पावतात आनी जें कितें बसकेंत जाता तें गांवांत पावता. म्हणजे बसकेचो हेतूच तो आसता की हांगा जें घडटा तें गांवांनी समुदायांनी पावोवप. तर लोकांचो तुमकां प्रतिसाद कसो मेळटा? खरें म्हणल्यार सांगलेलें ते प्रमाणे राय वागाचो गांव अशें म्हणटात. पूण म्हज्या अनुभवान अशें दिसना कित्याक जितले फावटी हांवें कार्यावळी घडोवन हाडल्यो जायतो म्हाका आदार आनी सहकार न्हयच हे संस्थेच्या भावनेचो पूण भायल्या लोकांचो रोखडोच मेळ्ळा. बरें उतर रोखडेंच मेळ्ळा. कितें करूं कितें कोणा लागीं मागलें जाल्यार बरेपणान म्हाका रोखडेंच दिलां. म्हणटकच म्हाका ते लोक कितें म्हणटलो लोक कसो उलयतलो तें जबरशें करून वचूं ना. कित्याक बरो भाव करता जाल्यार आवडना तो लोक मानून घेतलोच आनी चडशे फावटी लोकांक मानून घेतला आनी ज्यो ज्यो कार्यावळी ताकाय रोखडोच तेंको दिला. आतां हांगासर तुमी तेग पार्टी आसा पार्लिमान सिनियर फादर पेद्रू कोस्ता वदेकार आनी आतां तुमकां जुनियर फादर येसू मेरा. सो हे एज गॅप आनी तुमच्या विचारांचे गॅप आसतलेच जाल्यार तुमी तेंकूय हांगासर कशें वावरतात? एक खाशेलेपण म्हणल्यार आमी जेन्ना जेवणाक बसतात तेन्ना सदांच आमच्यो गोंडी जे प्रश्न आसात जे आयच्या दिसा कितें घडलें कशें घडलें कित्याक चडशे फावटी आमी एकामेकाक वेगवेगळे आमी वावुरतात पूण एक मन आमचें मेजार जाता आनी थंयसर आमी आमचे विचार मांडटा आयच्या दिसा कितें घडलां तें सांगता आनी भाशेन फुडली पावल कशें मारया तेवूय आमी थंयसरूच एके भाशेन एकामेका लागीं विचारतात आनी तेकाच लागून आमकां अदीक सोंपें जाता जेन्ना आमी शेअर करता आमचो अनुभव तेन्ना अदीक सोंपें जाता नवें पावल मारप दुसरो आनी कसलो स्टेप घेवप. पार्लिमान फादर बसेसांव
जे विनवणेन पेता तुवें तो आपलो शुक्राराचो रितीक करता आनी आतां तूं ताचो सहकारी आसा म्हणटकच तुजो तातूंत जायतो हातभार आसा आनी तो तुका आपलो सांगाती म्हूण मानता त्या रितीराक जाल्यार त्या रितीराचो पडवो तुका कित्याक लागून विचारता काय म्हळ्यार हे रिती न्हय फकत राय गोंयच्या लोकां खातीर आसता पूण गोंय गोंयच्या लोकां खातीर आसता आनी ते टिचेर लायफ मोर इम्पॉर्टंट आसलेल्या कारणान ते संवसार भर पावता आनी संवसारांतले जायते लोक ह्या रितीरा विशीं आपले मोग उक्तायतात आपली नोसोडी जाल्या ते सांगतात आपल्याक ओत्मीक वटेन कितलो फायदो जाला ते सांगतात ताका पेकोवणी मेळ्ळी ते सांगतात ह्या असल्या बऱ्या कार्याक तूं भागिली आसा जाल्यार हे विशीं तुजें मोल कितें जशें वेंसी बाब तुका हांवें सांगलां 12वीक जावन हांव फादरा बरोबर आसा जेन्ना म्हाका सुटयो पडटल्यो वो वेळ मेळटलो तेन्ना हांव ताचे बरोबर येतालो आनी हो शुक्रार म्हाका तालिगांव वो राईस नवो न्हय दर हॉलिडेयांनी हो वेळ मेळटा तेन्ना हांव हो अनुभव घेतला जायते भाशेचो लोक येता पिडीस लोक येता खोदवलो लोक येता दुगेस लोक येता आनी आपआपल्यो अडचण्यो ह्या रितीरांतल्यान ती बापाक मारतात आनी हांवें अणभवना ते प्रमाणे जावं ते आंबेली मांदूर तालिगांव आनी आतां राया एक वेगळीच तरेची खुशालकाय एक वेगळीच तरेचो म्हाका अनुभव मेळटा कित्याक आनी एक खुशालकाय मेळटा कित्याक ह्या रितीरांतल्यान जायते जाणांक बरेपण मेळटा ओत्मीक वाटेन जावं दुसरे वाटेन आनी हांवें पळयलां ते भाशेन न्हयच फकत ओत्मीक वाटेनूच न्हय पूण जेन्ना ह्या रितीरांतल्यान कितें येणावळ मेळटा आमचो फादर कोशेचा अंबाजकर हांवें म्हज्या दोळ्यांनी पळयलां तो हे वाटेन घेता आनी ते वाटेन दिता सो जायते जाणांक ताणें सर्विसीक लागले जायते जाणांचे गोवर्धर बांदला हे भाशेन जायते बरेपण केलां ते हांवें म्हज्या दोळ्यांनी 12 वर्सांचे 12वीक जावन आतां पासून पळयत आसा सो म्हाका ओत्मीक वाटेनूय ह्या रितीराचो फळ मेळ्ळा आनी दुसरे वाटेन हो फळ म्हाका मेळ्ळा पालिगांव फादर कोसेसांव हाचो तुजे हात आसा आनी तो बाबड्याचो मनीस जाल्ल्यान तुज्या बाबड्याचोय खूब भर पडले आसतली आनी तूं ओत्मीक वाटेन वाडत आसा तर ह्या तुज्या सुमार 13 वर्सांच्या बाबडीपणांत रायच्या गांवांत तुका कसलो वेगळो अणभव मेळटा बरें म्हळ्यार जेन्ना हांव हांगा येवचो आसलो तेन्ना जायते नॅगेटीव थॉट्स म्हज्या मनांत घातलेले पूण जेन्ना हांवें थोड्या तरी वाड्यांनी म्हज्यो विजीट्स केली तेन्ना जायती गिरेस्तकाय कशी मेळ्ळी सांगताले ते भशेन नासले वेगळेच तरेचो अनुभव लोक खुशालकायेन मानून घेतालो बरो योगदान दितालो बरी सुचना दिताले आनी जायते आपणाचे शेअर करताले आनी भाशेन म्हाका एक वेगळीच तरेची खुशालकाय मेळ्ळी कित्याक जें सांगलोलें मनान घातलेलें हे भाशेन तें कांयच नासलें कित्याक जेन्ना हांव फिल्डान भितर सरलो म्हळ्यार तांच्या घरांनी गेलो तेन्ना एक नवेपण कशें आनी बरे भाशेन ताणें म्हाका मानून दिता एक बरेपण एक खुशालकाय आनीक एक आनीक बरें अणभव तुज्या जिवितांत राय आयलो आनी ह्या लोकांक खूब अदीक कळपाक लागलो जे नॅगेटिवनेस तुवें आदीं आयकल्लें येवचे आदीं ते हांगासर आयले उपरांत भरून आयले तर ह्या लोकांक तुजो संदेश कितें आतां तूं आपलो वाडदीस मनयता तुज्या मनांत काळजांत खुशालकाय आसाच एक खुशालकाय भरून रायकाराक एक संदेश दिवचो अशें हांव तुका विनंती करतां म्हजो एकूच संदेश म्हणल्यार आमी पाद्रीपणूय करता जेन्ना तुमच्या गांवांत येतात आतां हांव सद्याक राय आसा कोणूय तर पाद्री जावं ताका आमी बरे भाशेन मानून घेवपाचो तुजो भाव तुजो पूत कसो मानून घेवपाचो वीक पॉयंट सगळ्याक आसात आमकां अडचण्यो आमी जर तांकां मानून घेतले आमचे वांगडी गेले जाल्यार तांकांय बरें दिसता आनी अभाव करून जेजूचो अभाव करून अदीक सोंपेपण मेळटा तर मोगाळ म्हज्या रायकरांनो तुमी बऱ्या मोनाची बऱ्या काळजाची मनशां जशें म्हाका तुमी मानून घेतला
ते भाशेन म्हजे फाटल्यान फुडें आनी एकूच परस आसा म्हजे फाटल्यान दुसऱ्यांकूय मानून घेवचो आनी ते भाशेन हो पवित्र सोबीचो भाव जेजूचो भाव म्हजो आनी तुमचो भाव न्ही जेजूचो भाव आमी मुखार वचचो हेच म्हजें सांगणें आनी मागणें. तूं जर पाद्री जावंक नासलो जाल्यार कोण जाता? म्हाका चिंतूंक आनी वेळ आनी काळ मेळोंक ना कित्याक 8व्या वर्सान जेन्ना हांव भितर सरलो जस्ट वन डिरेक्शन आतां घडये तें चिंतलोलें जाल्यार जायतीं प्रोफेशनां म्हज्या दोळ्या मुखार आसपाचीं पूण हांवें आनी दुसऱ्या प्रोफेशनाचेर केन्नाच भर घालना. जस्ट आय हॅड वन विजन आनी तेच विजनान हांव चलतां आनी कांय ना तें. तर वाचलो आमचो पातपूर फादर पेद्र कोस्ता ह्या कोविड-19 महामारीच्या काळात सगळ्या लोकांक एकठांय दवरपी, सगळ्या लोकांक आपले बरें मन उक्तावपी आनी फादर कोसेसांव सिल्वा हाच्या हाताखाल रावन ताच्याच आदारान पवित्र सभेचो भाव मुखार व्हरपी इतल्या वर्स ताचें कार्य सोंपना आनी जायतीं ल्हान व्हड कार्यां ताच्या हातांतल्यान घडल्यात आनी ताणें आयचे पवित्र सभेक खूब गिरेस्त दिल्या. हांव ताका लागशिल्ल्यान पळयता आसतना तो एक न्हय फकत पत्नी गुरू कसो पळयता पूण म्हजो खासगी इश्ट कसो जे वरवीं हांव ताका म्हजें पर्सनल कितें आसल्यार पासून सांगूंक शकता आनी तो म्हाका पर्सनली आपलो सल्लो दिवंक शकता. अशे मनीस क्वचित मेळटात, चुकोवन मेळटात. सगळे कडेन तितलें उक्तें रावपाचें मन आसना. तर फादर पेद्रू तुका बरें आवडयता आजच्या दिसाक आनी तुज्या जिवितांत तुवें आनी मुखार वचो आनी जेन्ना आतां तुजी कडेन एका वर्सान बदली जायत आनी तूं पाद्री जावपाचो खंय तरी पावचो अशी म्हजी इत्सा हांव करता आनी तुमी ही मुलाखत पळयलेल्या खातीर तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं म्हणटा. फादर तुकाय देव बरें. देव बरें करूं. थँक्यू.